ही चडशी गार्बेज आसा न्हू ती हॉटेलाची आसतली म्हाका दिसता, आनी जी चिकन शॉपां आसा तेंची वेस्ट उखली ना। म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड ते शिवोले रस्त्या वयल्यान प्रवास करतना लोकांक आतां नाकार हात धरून वचचो पडटा। रस्त्याच्या दोनूय वटेन खंय कचऱ्याच्यो राशी उडयल्ल्यो आसा, जाका लागून पुराय वाठारांत दुर्गंधी पसरल्या। थळाव्यांनी सांगिल्ले प्रमाण प्लास्टिकाच्या पिशव्यांनी घालून चिकन आनी मटनाचो वेस्ट हांगा उडयलो वता। मात ह्या सगळ्याचेर खंय कोणाचेंच लक्ष ना। खंय तरी थळावी पंचायत आनी हेर संबंधित प्रशासनान हाची दखल घेवन कोण कचरो उडयता तांचेर कारवाय करची, तशेंच अश्यो घटना घडच्यो न्ही म्हूण त्या वाठारांत सीसीटीव्ही घालचे अशी मागणी लोक करतात। नमस्कार, आम्ही पावल्या सद्याक म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर, आणि ह्या रस्त्याचेर येवपाचें कारण तुम्ही पळोवंक शकता रोड सायड सगळी कडेन आमकां गार्बेजूच गार्बेज दिसण्याक येयलेली आसा। आता ज्या जाग्याचेर हांव उबो आसा ती एरिया पडटा आसागांव पंचायतीक, ही एरिया जी पडटा ही आसागांव पंचायतीक पडटा। आणि तुम्ही पळोवंक शकता कितली गार्बेज लोकांनी हाडून हांगासर डंप केल्ली आसा पळय, ती सगळी बुरशेपणां हांगासर जाल्ली आसा। इतली गार्बेज हाडून हांगासर सद्याक डंप जाल्ली दिसण्याक येयल्या। ही जी गार्बेज जी आसा ही लोक हांगासर रातच्या टायमार हाडून ही गार्बेज हांगासर उडयता। हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता सगळ्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो, फूल रस्तो भर जर तुम्ही पळयता दोनूय वाटेन रस्त्याच्या त्या सायडीन लेफ्ट सायडीन आणि रस्त्याच्या रायट सायडीन सगळी गार्बेज आमकां डंप जाली दिसण्याक येता। सगळं चिकनाचो वेस्ट आसा जास्त प्रमाणात हांगासर, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, मॅट्रस, गादी, बेडशिटां। रस्त्याच्या त्या सायडीक जर तुम्ही पळयत जाल्यार थंयसरूय जास्त प्रमाणात गार्बेज सगळी डंप जाल्ली आसा। आडसाराची जी शेल्स आसा ते सुद्दां आमकां दिसण्याक येता हांगासर। जास्त प्रमाणात तुम्ही जर पळयत जाल्यार सगळो चिकनाचो वेस्ट आमकां दिसण्याक येता, कित्याक हे ज्यो ब्लू पोतयो तुमकां दिसतात त्यो सगळ्यो चिकन वेस्ट आसा। फाटल्या दिसांनी ही आमी तुमकां न्यूज हायलायट करून दाखयली, आणि आता सुद्धा तुम्ही पळोवंक शकता सगळ्यो ब्लू पोतयो दिसता। ह्यो सगळ्यो पोतयो ज्यो आसा ह्यो चिकन वेस्ट लोक रातच्या टायमार हाडून हांगासर सगळे चिकनाचो जो वेस्ट आसा पळय, झोवयो बाकी सगळे चिकनाचे सगळे हाडून हांगासर डंप जाता। हांव एक्चुली ह्या रस्त्यान वयता, ही वर्सान वर्स ही गार्बेज पळयता। हांगा घाण जी जाल्ली आसा न्हू, जो हनुमान नायक जो आसा सरपंच तेणी एक्चुली हेजेर एक एक्शन घेवपाची, आनी हांगासल्या MLAनूय हेजेर पळोवंक जाय, कित्याक वर्सान वर्स ही गार्बेज काय बरो डिसंट लोक वयता, हे पळोवन ट्युरिस्ट येता भायलो, म्हाज्या हिसपान क्लीन करूंक जाय। कितें तुमकां दिसता इतली गार्बेज हांगासर रोड सायड डंप जावपाचें कारण कितें? आमी पळयता की एवरी इयर पळयता जो शिवोले रस्तो वयता पळय हांगासर सगळी गार्बेज डंप दिसण्याक येता। गार्बेज न्हू उडोवपाक कारण ही जी सगळी विला येयला, बिल्डिंग्यो येयला आनी तांकां इलिगलिटी करून दिता, म्हणून म्हाज्या हिसपान ही गार्बेज ही अशी पडटा। ही लोकल मनशाची खंयच्याच गार्बेज न्हू, आमचे असले कॉमन मनीस ही गार्बेज अशी उडोवंक शकना। कितें जावंक जाय आतां इतली गार्बेज डंप जाली दिसण्याक येयली? ही गार्बेज एक्चुली न्हू MLAन सरपंचान हेजेर एक्शन घेवंक जाय, जावं नाल्यार कोणाक तरी बसोवंक जाय डेली हांगा कोणाक तरी, आनी पळोवपाची कोण उडयता ती, नाल्यार कॅमेरा तरी घालपाचे, अशे कॅमेरा घालपाचे डेली यूज जाता ते। हांव खूब कडेन पळयता कॅमेरा घालतात 4 दीस चलता मागीर चलना। ही चडशी गार्बेज आसा न्हू ती हॉटेलाची आसतली म्हाका दिसता, आनी जी चिकन शॉपां आसा तेंची वेस्ट उखली नात। हांव न्हू आमच्या तरी वाटेन उखलता हल्दोनान, पूण म्हापसान बी 80 एकला शॉपकारांक खूब त्रास जाता। ते एक्चुली पयशेय भरता म्युन्सिपालिटीक तरी तेंची गार्बेज उखली ना। म्हाज्या हिसपान म्युन्सिपालिटीनूय तेंची गार्बेज उखलूंक जाय, ते म्हणून बाबडे कितें करतले, पयशे भरून मागीर तेंची गार्बेज उखली ना ते खंय तरी उडयता, आनी हॉटेलां तेंची गार्बेज तेंचे पयशे घेतात म्युन्सिपालिटी, म्हणून तेंची गार्बेज उखली ना म्हणून हे बाबडे लोक हांगर येवन उडयता आसतले। म्हणून मेन हे विला जे सरपंच जावं पंचायत जावं MLA
तेणीन बेगींतल्या बेगीन ही गार्बेज क्लीन करूंक जाय. आतां तरी करपाची गरज आसा, इलेक्शन लागीं पावला. आतां वोट जाय तुमकां, दाखया लोकांक आमी क्लीन करता म्हणून. आनी हें सगळें क्लीन करून म्हळ्यार गोंयची इमेज सगळी गेल्ली आसा आनी सद्या ट्युरिस्टूय गोंयांत कमी जाल्ली आसा. कित्याक आमच्या गोंयांत कोणूच सारकें ना, सगळी घाण पण इडला आसतले ट्युरिस्ट. आता आम्ही पावल्या म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर. ज्या जाग्याचेर हांव सद्याक उबो आसा ती एरिया पडटा आसागांव पंचायतीक. हांगासर आता येवपाचें कारण म्हटल्यार आमी पळयला म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले रस्त्याचेर ज्या जाग्याचेर हांव उबो आसा ही एरिया पडटा आसागांव पंचायतीक. ह्या सायडीक जर तुमी पळयत जाल्यार दोनूय सायडीक, लेफ्ट सायडीक आनी रायट सायडीक पळयत जाल्यार जास्त प्रमाणात गार्बेज आमकां डंप जाल्ली दिसण्याक येयलेली आसा. इतली गार्बेज हांगासर डंप जाल्या की सारक्यो घाणी पडल्या, वास पडलेलो आसा. आनी सगळे कडेन आमी पळयला ती गार्बेज डंप जाल्या त्यो सगळ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पोतयो आमी पळयल्या हांगासर डंप जाल्ले आसा. फक्त व्हडल्यो व्हडल्यो पोतयोच न्हू, आमी पळयला हॉटेलाचें कितें सामान आसा पळय तें पळयलां, जे वेस्ट आसा जेवणाचें तें आमी पळयलेलें आसा. जास्त प्रमाणात पळयल्यार आमी ब्लू कलराच्यो पोतयो आमकां दिसण्याक येता, त्यो म्हटल्यार चिकनाचो वेस्ट आनी मटन कट करता पळय तें आमकां दिसण्याक येयलेलें आसा. कांय जाग्याचेर आमी पळयलां की बोकडाचे पाय सुद्दां आमकां दिसण्याक येयलेले आसा. इतली गार्बेज हांगासर डंप जाल्ली आसा आनी इतलो वास पडला की हांगासरल्यान ते कोण वयता ट्रॅव्हल करता ते सुद्दां नाका घट धरून हांगासरल्यान वयता, इतल्यो घाणी पडलेल्यो आसा. आनी हांगासर जी गार्बेज डंप जाल्या हे डंप जावपाचें एक्झॅक्ट फाटलें कारण म्हटल्यार रातच्या टायमार सगळो काळोख आसता हांगासर आनी लोक कितें करता काळोखाचो फायदो घेतात आनी रोड सायड सगळी गार्बेज हाडटा आनी हांगासर डंप करता. हाडून इतली डंप जाल्या गार्बेज. तुम्ही आता म्हाज्या सायडीक म्हळ्यार लेफ्ट सायडीन पळयत जाल्यार सगळो व्हडलो गार्बेजचो बंच जाल्लो आसा आनी इतलें पळोवपाक सुद्दां वायट दिसता. सो मागता जी कोण कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ही जी एरिया पडटा ही आसागांव पंचायती पडटा आनी आसागांव पंचायतीचे सरपंच आसा हनुमान नायक व जे पंच मेंबर आसा ते आसा राघोबा कांबळी म्हणून. त्यांच्या कडेन मागता की जाता तितल्या बेगीन अशा गोष्टीचेर लक्ष मारचो. कित्याक ही एरिया पडटा ही शिवोले मतदारसंघाक पडटा. आमदारा कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट जाता की जाता तितल्या बेगीन अशा गोष्टीचेर लक्ष मारचो आनी जो कोण गार्बेज हांगासर उडयता तांकां फायन मारपाची अत्यंत गरज आसा व टायम टू टायम गार्बेज कलेक्शनूय जावपाची गरज आसा. आमकां आतां ही गार्बेज पळोवन अशें दिसण्याक येता की गार्बेज कलेक्शन जाता ओ ना. जर जाता जाल्यार इतली गार्बेज रोड सायड कित्या खातीर डंप जाता, कोण हाडून हो गार्बेज हांगासर उडयता. सो मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता तितल्या बेगीन अशा गोष्टीचेर तेंच्यानी लक्ष मारचो. कित्याक जी गार्बेज डंप जाता ती गार्बेज सगळे कडेन डंप जाल्या आनी इतली गार्बेज हांगासर डंप जाल्या की सोसूंक जायना. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन अशा गोष्टीचेर लक्ष मारून जो कोण गार्बेज उडयता ताका फायन मारपाची गरज आसा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले म्हणजे आसागांव ह्या रस्त्याचेर जी गार्बेज डंप जाल्ली आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत रावत तुमी इन गो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.